मेजर फायर सकाळी एका पॅसेंजर बोट बिट्टोणा सायडीन त्या बोटीक जो उजो लागलेलो सकाळी 5 सुमार ह्या पॅसेंजर बोट ताका उजो लागलो सकाळी 5 सुमार। ही पॅसेंजर बोट ही चडशे ट्युरिस्ट जे सायट सीइंग करपाक जे मिरामार सायडीन जे ट्युरिस्टाक घेवन तांकां भोंवता त्या बोटीक खंय तरी बिट्टोणा जेटीर दवरलेले थंय ताका उजो लागलो आनी इतको मेजर आसलो उजो की तितून आमची लायव्हान पळयले की 3 सुमार ब्लास्ट मेजर ब्लास्ट जाल्यार बोटीर ते आतां इन्वेस्टिगेशनाक कळटले की ते सिलिंडर असले काय आनी कसले ब्लास्ट जाले ते। पण ब्लास्ट जाली तेन्ना एक घडणूक घडली ती म्हटल्यार जी ब्लास्ट जावन थंयसरलो जी जेटीक जी बोट बांदलेली ती जेटी नायलॉनची दोरयेन बांदलेली ती खंय तरी उजो पेटला त्या कारणान खंय तरी तापली आनी तुटली आनी ती बोट आहा ती उदकांतल्यान ती मांडवी नदीन जे फ्लो सुकती चालू असली त्या फ्लो बरोबर उदका बरोबर ती बिट्टोणच्यान ऑलमोस्ट एक कॅसिनो पर्यंत पणजे सायडीन ती एका बोटीक आडखळी आनी ती थंयसर जे फायर ब्रिगेड असले एक्चुली ते गेल्ले बिट्टोणा ते हे करपाक पालोवपाक बोट मात तांकां ती बोट सुटोवन ती मांडवी सायडीन येयले तेन्ना एका बोटीक आडयली बोटीक लागली ती आनी तांकां यश येयलें पालोवपाक। आतां ऑलमोस्ट जी बोट आहा ती आतां पालेल्ली आहा आनी फुडले पंचनामा फुडली इन्वेस्टिगेशन हो उजो कित्या खातीर लागलो कितें शॉर्ट सर्कीट जाला काय आनी कितें जाला सो तेजें इन्वेस्टिगेशन आतां पुलीस करतले। बोटीक उजो लागिल्लो थंयच कॅप्टन ऑफ पोर्टाची टग बोट आशिल्ली मात बोटीर स्टाफ नाशिल्लो। स्टाफ आयलो आनी टग बोट घेवन येता म्हणसर क्रूज पेटत मांडवीत पावली। थंय एका बोटीक आदळून रावली। ताच्या उपरांत अर्दे पावण वरान टग बोट पावली आनी क्रुजाचो उजो आटापा हाडलो। टग बोटीर रातया स्टाफ नासतात म्हूण हे आदी प्रुडंटान रिपोर्ट केल्लो मात ताचेर कॅप्टन ऑफ पोर्टान कांयच एक्शन घेतली ना। आता ह्या प्रसंगातल्यान तरी देख घेतले काय ताचेरूय प्रस्नचिन्ह। प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी।